मुझेर बॅड कमेंट बरयले, नाक जालो बरयले, तेकाय हांव काळजासान देव बरो करूं म्हटलां। म्हाका तेचो केसलोच दळाक ना, हांवें तेका बोक्षिले। कित्याक हांव रोमन कॅथलीक, सारको रोमन कॅथलीक, आनी मुगे बायबल म्हाका बोक्सू शिकयता, तेका लागून हांवें तेका बोक्षिले। जाल्यार तूं म्हटलेले प्रशांत परबा हांवें कित्याक बोक्षिलो नाका म्हूण, सगले अपराधाक बोक्सण ना, आनी सगले अपराधाक बोक्सण आसलो जाल्यार देव स्वर्ग करता आसलो, इफेर आनी करचे ना आसलो, आनी सगले क्रायम अपराध बोक्सूं घालो जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंट, सीबीआय, क्रायम ब्रांच, सुप्रीम कोर्ट, हाय कोर्ट हेंची गरज पडची ना आसलो। जेन्ना मनीस क्रायम करता आनी वांकडे पावल मारता, ते नितळ रावपाक पुलीस डिपार्टमेंट, सीबीआय, क्रायम ब्रांच, हाय कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आहाय। प्रशांत परबान त्या कार्टूनाचेर बरयलो लेवय वेट फॉर पार्ट टू, तें बंद करपाक हांवें तेजी ती कंप्लेन फायल केली। हांव काळजीदार दिसूड न्हय, कोणा विनासतना हांवें तेजेर कंप्लेन फायल केली, क्रायम ब्रांचानूय हांवें तेजेर कंप्लेन केली। तेणें आपल्या कापोस्तारी आसा जाल्यार आपल्या तोंडान आपल्या एक कॅपेसिटीचेर तेणें तो कमेंट मारूंक जाय आसलो। तेणें मुश्त तोंड लायलें आनी आपल्या उतरां मुश्त तोंडांतल्यान भायर काडलें।